Welcome to GOA365 English News Bulletin. I'm Leena and these are the headlines. Vishwajit Rane says will contest against his father Pratap Singh, beat him by 10,000 votes after father says he will contest from stronghold Porye. Father Eremito Rebello says don't vote for politicians who jump parties, stop acts which shame Goan culture. Goa to get dry, cool temperatures for next 5 days. Yesterday, state registers lowest temperatures with many places recording values below 18 degrees Celsius. And now for the news in detail. Health Minister Vishwajit Rane on Tuesday said that he will contest against his father, Congress stalwart in his stronghold Porye and win by 10,000 votes as Rane takes on Rane on elections. This reaction came after Pratap Singh called a meeting of his supporters and declared that he would contest upcoming elections on a Congress ticket. This has drawn a sharp reaction from his own son, Vishwajit, who alleged that the Congress is pressurizing him to contest the elections. He alleged that he, Vishwajit, who was instrumental in electing his father in Porye, and this time he should retire with dignity instead of losing to his son. म्हाका तरी दिसता की प्रताप सिंग राणे जे माझे वडील हांकां खूब मानता की त्यांनी त्यांचे वय आता 83 त्यांचो एक टोटल डिस्कनेक्ट जाल्लो आसा तरुण पिढी कडेन आनी मतदारसंघ गेले 20 वर्सां हांव सांबाळटा आनी जे कितें सार्वजनीक कामां आनी जे कितें विजन फॉर द यूथ महिला एम्पावरमेंट सशक्तीकरण ते सगळे गोष्टींनी हांव आतां भारतीय जनता पक्षान आमचे पूर्णपणे काँग्रेस म्हणटा ते एक्झिस्टन्सान ना थंय आनी पूर्णपणे आमचे कार्यकर्ते पंच सदस्य सगळ्यांक हांवें निवडून हाडलेले आसा सगळे आतां भारतीय जनता पक्षान आसा आनी म्हाका तरी दिसता 50 वर्सां जावन ग्रेसफुली 83 इयर्साक मनशांनी रिटायर जावपाची गरज आसा हांवें बी विनंती केल्ली तांकां आनी म्हाका आमची चर्चा जाली पण म्हाका तरी दिसता की तेंचेर काँग्रेसचे केंद्र नेतृत्वाचो बरो प्रेशर आहा तेंचेर आनी स्थानीक नेतृत्वाचो तेंचेर प्रेशर आसल्या कारणान त्यांनी ते स्टेटमेंट केलो आसतलो म्हाका दिसना ते रावतले इतल्या वर्सां राजकारणान रावन आनी वया प्रमाणे मनशांनी निर्णय घेवपाची गरज आहा म्हाजे वडील असले तरी बी म्हाजी तांकां एक सजेशन आसतलें आनी सूचना आसतली की ह्या वयाक तुमी रावू नये कारण तुमी गोंया खातीर जाय त्यो गोश्टी केल्ल्या आसा पूण त्याच बरोबर ह्या वयान रावल्यार म्हाका दिसता की एक जनरेशन शिफ्ट जाल्लो आसा आनी गेल्या 20 वर्सां हांव मतदारसंघ सांबाळटा त्या कारणा खातीर हांव पर्ये मतदारसंघान हांवें ऑलरेडी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष कडेन हांवें चर्चा केल्या हांव भारतीय जनता पक्षाच्या टिकेटीचेर रावतलो काँग्रेसचें अस्तित्व वर्च्युअली झिरो जाल्लें आसा गोंय राज्यांत आनी प्रताप सिंग राणे ह्या वयान रावप योग्य न्ही पण तांकां रावपाचें आसा जाल्यार म्हाका तरी दिसता की म्हाका आयज पार्टी खातीर हांव भारतीय जनता पक्षाच्या टिकेटाचेर हांव पर्ये मतदारसंघाचेर हांव बीजेपीचेर हांव थंय निवडणूक लडोवपाची म्हाजी पूर्णपणे तयारी आसा काँग्रेस कोणूय प्रेशरायज करून दी हांव भोवमतांनी एटलीस्ट 10,000 मतांनी हांव सीट निवडून हाडटलो म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना आनी हे जाणटे कार्यकर्ते आपल्या स्वार्था खातीर कोण तरी गेलो आसतलो तेंचे कडेन आपले स्वताचे स्वार्थ जो आहा ते गेले आसतले म्हाका दिसना कोण इलेक्टेड मेंबर वयतलो सिच्युएशन हा काँग्रेस इज बिकम अ बँकरप्ट पार्टी वर्च्युअली इज लेड टू इट्स इरेडिकेशन फ्रॉम द स्टेट ऑफ गोवा अँड गोवन सॉयल आणि ॲज अ फादर अँड सनचो इशू ना इट इज भारतीय जनता पार्टी वर्सेस द काँग्रेस पार्टी पण माझ्या वडिलांनी बी विचार करपाची गरज आहे की एट 83 why does he want to continue in politics after completing 50 years one should gracefully retire after being a chief minister for more than 9 terms म्हाका तरी दिसता की म्हाका ज्या मनशाचे आयडल ज्या व्यक्तीच्या बद्दल म्हाका इतलो मान आनी अभिमान हा त्या व्यक्तींनी ग्रेसफुली रिटायर जावपाची गरज आहे नॉट टू बी रिटायर्ड इन द बॅटल फील्ड आणि ही परिस्थिती बिकट जातली इट्स गोइंग टू बी अ व्हेरी मेसी थिंग बट आय होप इट गेट सॉर्टेड आउट एट सम फेस बट I am confident I'll win by a margin of 10,000. Amar Chavaria for GOA365 from Panjim. The ruling BJP has suffered another setback after its MLA from Vasco, Carlos Almeida, resigned as MLA. Carlos has become second MLA from BJP to put in his papers. Mormugao Taluka, which has been a BJP fortress with all 4 constituencies ruled by BJP MLAs, is slowly falling apart. After Kortali MLA Alina Saldana, now Vasco MLA Carlos Almeida too has resigned from the BJP. The development comes on the day when BJP National President JP Nadda arrives in Goa. Carlos was earlier relentlessly targeting government after he had an inkling that he might not get the BJP ticket. Today, Carlos said BJP forced him to take his decision as he was sidelined by the party on health grounds. So, and I'm not capable. So let's see. I learned Kala. So I scam Kala, Kumdalian scam.
दाजी सालकर ताका गेला आनी आस्क मी वर्क अंडर हिम हाव कॅन वर्क अंडर हिम ते आयज सांजे रातची म्हजी मिटींग आहा मेन वर्क आयज रातची ह्या डिसिजन घेतला आयज I have to do both. So आपली रिजायन जालें एज अ BJP मेंबर ते आतां हांव जेवपाक गेलो आमगे एक प्रोग्राम आसता तेन्ना ते येयले म्हाका मेळप हांवें मेळलो ते पार्टी ऑफर हांव मेळलो तांकां हांव मेळलो कित्याक आय हॅड टू फायंड ऑप्शन दीपक नायकान म्हाका सांगला सतीश जोडान दीपक नायकान सांगला की ही पार्टी टेक फॉर हिम नॉट फॉर मी फॉर दीपक फॉर दाजी चांगला दीपक आपल्याला तिकीट मेळटलें म्हणून कॉन्फिडन्स आहे दीपक सोबत ना म्हणटा दीपक दामोदर देवळा वचून नाल धरून ना म्हणून सांग जाल्यार हांव मिटींग आय एम रॉंग ऑफर कितें जाता मागीर वोट मागीर मेन टीम विल डिसायड आयज रातची William Rodrigues for GOA365 from Panaji. Politicians are changing parties like their shirts. Don't forgive them by re-electing once again. Let's stop such acts which shame the Goan culture. Father Eremito Rebello has appealed to Goans after state sees pet of party hopping. Politics has become complicated these days. People's representatives are jumping from one party to another. They are not bothered about the people. These are greedy people. Such people should not be elected again. Eremito Rebello has appealed. Listen. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो आमचें गोंयचें पॉलिटिक्स आयज खंयच्या कचऱ्यांत वो खंयचे डीच वॉटरांत पावलां तें तुमी पळयतात निवडून काडटा लोक त्रास काडून तांकां कितलो चॉयस आसा विचून काडपाक तरी आसतना एकल्या मनशाचेर विस्वास दवरता आनी लोक ताका मत घालून निवडून काडटा पूण हे मनीस थोडे घात करून लोकांक वयतात कालच्या दिसाक एकलो मनीस घात करून गेला तें तुमी पळयलां वर्शीं लोक जाय तो ताचेर दुबावतालो हो मनीस सारको न्हय म्हूण पूण आमच्या असल्या जायत्या मनशांक दिसलें गो बरो गाय म्हूण पूण ह्या दिसांनी ताणें केला तो दास रातच्या वेळार एके पार्टीच्या मनशांक मेळूंक वयता बर्थडेच्या दिसाक आनीक दुसरे पार्टीक जॉयन जावंक सोदता आनी आतां तिसरे पार्टीन वेंग मारता म्हणटच हो मनीस धोड न्हय म्हूण ह्या ताच्या कर्तुबां वरवीं कळटा ह्या मनशांक पोरजेचें आनी आपणाक निवडून काडला त्या लोकांचें बरेंपण ना हे सेल्फीश म्हणून दाखयता पातक्याक बोगसणें आहा पूण घातक्याक पोत्तून निवडून काडूंक जायना देखून हांव सगळे गोंयचे पोरजेक उलो मारता ह्या मनशांनी हे पॉलिटिशियनांनी जाणी घात केला तांच्या वोटरांक तांकां पोत्तून निवडून हाडूंक जायना आनी हाडूंक फावना जोर तर हें लिसांव आमी तांकां आयज शिकयना जाल्यार हें अशेंच चलतलें देखून हांव सगळ्या म्हज्या गोंयच्या भावा भयणांक उलो मारता खंयच्याय धर्माची ती जावं आमी एकठांय रावया गोंयचें पॉलिटिक्स साफ करूंक वावरुया परतून तांकां कशेंच निवडून हाडचें न्हय Hiru Mahale for GOA365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. As we celebrate 60th year of Goa liberation, we have to start rebuilding temples destroyed by Portuguese. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said on Tuesday, "I'm not asking for anything else. I'm just asking you all to give us strength to reinstate Hindu Sanskrit and Mandir Sanskrit in the state," Chief Minister appealed. Chief Minister made the statement during the renovated tourist facilities at Mangeshi in Ponda. We felt dignified as government played a major role in renovating temple premises. Our ancestors rebuilt the temples destroyed by the Portuguese. Government is also beautifying the temples as much as it can. Now, some temples need to be rebuilt again. Give government strength to do it, Chief Minister appealed. माझो देव वाचयतलो माझ्या देवाक सुरक्षीत स्थळांत व्हरून दवरतलो आनी माझ्या देवळाचे हांव पुनर्स्थापना करतलो त्या वेळार त्या पुर्वजांनी केल्ले
ते भाग्यवान आसात, आमी भाग्यवान आसा की ते देवूळ कुठ्ठाळीच्या देऊन हांगा बसयलें आनी येदे व्हडलें मंगेशाचें देवूळ हांगा जालें. पण योगायोगान हांव म्हणटा खारीचो वांटो आमच्या सरकाराचो लागलो ह्या मंगेशाच्या पुराय प्राकारांत. त्या खातीर आमी धन्य जाले, वयर आसलेले सगळे धन्य जाले, तुमी धन्य जाले. ह्या कार्यक्रमाक आमी सगळे जाण पार्टिसिपेट जाले. वेगवेगळ्या अशा पद्धतीच्या म्हणजे पुर्तुगीजाच्या राजवटीच्या कार्यकाळात जी सगळी विध्वंस केली देवळां खंय तरी त्यांना आमच्या पूर्वजांनी परत बांधली. आता सरकारूय आपल्या परीत मदत करून अशा वेगवेगळ्या देवळांचे सौंदर्यीकरण करपाक लागला. म्हालसा आमकां तेंकोन आसा, त्याच म्हालसेचें देवूळ वेर्णा हांगासर जे भव्य दिव्य देवूळ जालां ह्या देशाच्या इतिहासात उद्ध्वस्त केल्ली देवळां परत जी पुनर्स्थापीत जाल्या त्याच इतिहासात आमचे वेर्णाचे म्हालसाचें देवूळ लागता. तेंय तितकेच म्हत्वाचें आसा. ही गोंयकारांच्या दृश्टीन अभिमानाची गजाल आसा, म्हत्वाची गजाल आसा. अजूनही अशाच पद्धतीची देवळां पुनर्स्थापना करपाची उरल्या. 60व्या मुक्तीच्या वर्सा पोर्तुगीजांनी विध्वस्त केल्ली देवळां परत एकदा आमी बांदूंक सुरवात करपाक जाय. ती बांदपाची ताकद हांव तुमच्याकडे दुसरे तिसरे कांयच मागना. हांव तुमच्याकडे मागता परत एकदा ही हिंदू संस्कृतीचे जतन करून दवरप, मंदिर संस्कृतीचे जतन करून दवरप आणि परत एकदा तीच देवळां आणि तीच संस्कृती पुनर्स्थापना करपाची ताकद तुमच्याकडे मागता. Krishna Naik for GOA 365 from Ponda. The SGPDA should float a tender to collect SOPO before 27 December, as suggested by the High Court, the All Goa Fish Traders Association has demanded. They have also alleged that fish is imported from Gujarat in trains without a FDA test. The matter must be investigated as it can pose a risk to health. All Goa Fish Traders Association put forward various demands before the government. They demanded that they keep vehicle rates low until basic facilities are provided. If their demand is not met, they will take a call on 27 December. There is need to maintain cleanliness in the fish market and health department should pay attention to it, the association said. As per High Court direction प्रमाणान तुम्ही 27 तारीखे पयली टेंडर काडपाकूच जाय. फुडें कितें करपा आसा 27 तारीखे टेंडर काडना जाल्यार फुडें कितें करपा आसा ते आमी 27 तारीख डिसायड करतले. दुसरें जे आमचो रिक्वेस्ट आशिल्लो की तुम्ही वराक जे 500 रुपया केल्ले आसा ते 500 रुपयान आमकां दिवपाक जायना. जेन्ना तुम्ही फूल फ्लॅज मार्केट करता, कॉन्क्रीट घालून करतले, सगळे करतले तेन्ना आमी पळयतले. तेजेर बसाबस करया, तेजेर डिस्कशन करया, कितले पयशे वाडोवपाचे आमी मागीर पळया. पूण सद्या आसा ती जे 2 वर्सां पयलीं कितें वराक 100 रुपया कितें आशिल्ले ते प्रमाणात तुम्ही करून दिसाक 5 वराक 100 आशिल्ले, दिसाक 500 रुपया प्रत्येक गाडीक 100 200 300 कितें तरी आशिल्ले 5 वराक. ते प्रमाण तुम्ही घेवचे आणि फुडें टेंडर तुम्ही काडटा ते एज पर दॅट रेट जे पयलीं आशिल्ले ते रेटीन तुम्ही टेंडर काडपाक जाय. तुम्ही पयशे मायज घेवपाक जाय, पीडीएफ चडोवपाक जाय, सोपो टॅक्स आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. तुम्ही सारखे करून दिया मार्केट, कॉन्क्रीट घाला, सगळे सिस्टमॅटीक करा, लायट बरी घाला, तेन्ना आमी दितले तुमकां. आमगेले टेंडर हें आसा रेट पळय जो गाडयेचो आसा न्ही तो खूब चड आसा. ऑल इंडिया पळय तुमी केरळा 17 मार्केट आहा. 17 मार्केटान न्ही ते डेली वेजीस आहा, डेली प्रमाणे म्हणल्यार दिसा 4 व्हिलराक 100 रुपया आनी 6 व्हिलराक 300 रुपीज अशें आसा. हांव म्हणटा हें आमकां पळय पर वरां केलां पळय तें आमकां परवडना. आमगे सगळें धंद्या मार बसलेलो आसा. हांव एक बाबासाना कडेन चेअरमॅना कडेन एसपीडी कडेन रिक्वेस्ट करता की हो टेंडर काडचे पयलीं जी आमगे रेट आसा न्ही ती दिसा कोतार करची. तुमी करात दिसाक एक पयलीं 100 दिताले आमी बोलेरो नेक्स्ट 4 व्हिलराक तुमी 300 करात दिता आनी 6 व्हिलराक आमी 300 दिताले त्या जाग्यार 500 करात. पूण ते तशें आमकां तें परवडटा ना जाल्यार अशें आतां अशें पोजिशन येतलें जर तर आमकां नुस्तें येना आनी हांगा रेट वाडटली नुस्त्याची. कितें तशेंच कितें जाता दुसरें हें टेंडर काडचे पयलीं रेट ठरवचो पडटलो. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार थंय पळय इतली घाण जाल्ली आसा न्ही आमी कोणाचेर हें करना. टेंडर कोणाकूय मेळो आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना कितें, पूण आमकां हें कितें लोक थंय भितर सरतात ते जशें पळयता मार्केटाचें कशें आसा तें एक मार्केट क्लीन करपाचें आनी लायटी ते मदीं वयता आनी सगळो प्रॉब्लेम जाता. आमकां कलेक्शन करपाक सुद्दां मेळना पयशाचें. The unhygienic fish imported from Gujarat needs to be tested. The fish is sold here without FDA testing. There is threat to health of Goans, social worker Milagres Fernandez said.
हे नुस्तें आवट एंड आवट आमगे गोंया सप्लाय जाता आनी आयज आमगेलो गोंयचो लोक नुस्तें खाताय कित्याक बरे भाशेन लोक आतां आमगे गोंयच जाणा होलसेलान नुस्तें भितर येता आनी FDA चॅकींग कोता हे एक भरोश्याचेर आमगे गोंयचे लोक नुस्तें खाता बट हे नुस्तें आतां रेल्वेचे हे नुस्तें येता हे होलसेला येना हे आवट एंड आवट गोंयांत खंय तरी आमगे गोंया सप्लाय जाता आनी हे नुस्त्याक वो कोण एजंट हाडटाय हेजेर एक्शन घेवपा जाय आमगे हिंगा पुलीस स्टेशन आहा रेल्वे स्टेशनाक बोगलेक हेजेर एक्शन जावपा जाय हेज FDA लायसन्स आहा वो FDA चॅकींग आहा वो हेल्था कितें चॅकींग आहा जाल्यार हेजेर इन्क्वायरी जावपा एकदम गरज आहा कित्याक हे नुस्त्याक आतां आमगे गोंया आमगे सगळे गोंयकार खाताय बट हे आतां गुजरातासून नुस्तें हिंग गोंया पावलां म्हाका दिसना हिंग आयज आहा वो कितें आनी हे नुस्तें वास माता वो आतां एक दुसरो होलसेल रेडी जाला रेल्वे स्टेशना कडेन नुस्त्याचो हे आम बाबा केन्ना चोयलो ना रेल्वे नुस्तें आयलोले गोंया हे आतां न्यू कितें तरी आमकां गोंया दिसती पडटा सो मागोता आमगेल्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमगे CMा कडेन हेजेर मातशें जात जाल्यार बेगीन एक्शन घेवपाचें आनी हे कोण रेल्वे स्टेशनान हे जे फॉर्मेलिटी सारकी नासतना चॅकींग नुस्तें हाटाय हेंचेर एक्शन घेवपाचें. However, Konkan Railway PR Baban Ghatke has refuted this, saying that this is not a business but a railway service. People order fish parcel and they are checked during booking. From Madgaon station, there is no outgoing fish being booked from here, but mostly we are receiving incoming, which has been booked from Kerala or Gujarat, Mumbai, like these places. So usually what happens is fish comes under perishable item, and there are certain formalities which are to be followed at the booking station. That's like, suppose if fish is coming from Kerala, then they have to follow certain norms laid down by railways. So once all those conditions are satisfied, they accept for booking, and we railways act as the transporters. At the receiving end, once the parcel, that person in whose name that parcel has been booked, he approaches the parcel office along with the receipt, and that fish parcel is handed over. Secondly, regarding testing, railways have no authority, or it's not under purview of railways to check the quality of perishable item, whatever it may be. But once in a while, our health department staff randomly checks the items, if at all they are perishable items. Sandip Tuekar for GOA365 from Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. According to IMD reports, weather is very likely to continue to remain cool and dry for another 5 days starting from December 21. As minimum temperatures drop in the state, Goa registered its lowest temperatures yesterday, with many places even recording values below 18 degrees Celsius. Skies will remain mainly clear for the next 48 hours. There will be light haze and fog in the morning at isolated areas for the next 5 days starting December 21. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 32 degrees Celsius and 19 degrees Celsius respectively. The IMD says that minimum temperatures will gradually rise after another 24 hours. No weather and fishermen warning issued at present. Bureau Report, GOA365. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, GOA365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, GOA365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.